विशय जाला पळय, तिजो व्यू कितें आहा? कित्याक ते 2 मिनटां पावना म्हणटा, 5 मिनटां ते गव्हर्मेंटान कित्याक 10 मिनटां ते सीएमान सांगला न्हू, रिजॉल्व करता म्हणून, 5 मिनिट्स दिता सांगला. Means CM has to intervene over there. एअरपोर्टाचेर the land belongs to us. He is a concessionaire. तेणें एअरपोर्ट बांदला. It doesn't mean that he can put all his own terms and conditions. So गव्हर्मेंटाचे कांय गजाली आयकच्यो पडटल्यो. सो ते जाग्यार जाग्यार घातला तो विशय. You also support taxi association demand as far as 10 minutes? Taxi आमचे लोकल आहे आनी ते खातीर गोवा टॅक्सी पॉलिसी जावपाची गरज आहा, so that their interest is protected. आमी आयज जी मिटींग आहली सीएमा कडेन, तेच डिस्कशन जालां की आमी कोस्टल बेल्ट एमएलए येयल्ले, ताका मेळोंक डायरेक्टरूय येयल्लो. सो गोवा टॅक्सी पॉलिसी जावची आनी तितून आमचे लोकलांक जॉयन करचे, म्हणजे नॉर्थ आनी सावथ अशी कमिटी काडून जॉयन करचे आनी हो विशय जो आहा, जो फायट बिटवीन गोवा मायल्स आनी लोकल टॅक्सी ओनर्स, हो सोंपोवचो विथ वन रेट जी आहा ही सेम करची. पूण कितलीं वर्सां जालीं ते तुमचे कडेन मागता, पूण आयज आतां फाल्यां, आयज करपाकूच फाल्यां जाय. कितले फावटी येता वयता, येता वयता, कित्याक जायना ते? आनी सीएमान हो स्टेटमेंट एसेंब्लीन दिवन एक्सप्लेन करपाक जाय टॅक्सी ओनराकूय, गोंयकाराकूय, की आपूण कशी पॉलिसी करतलो पळय ती. फाटल्या दिसांनी एक मिटींग जाल्या, तेजे उपरांत एक मिटींग जावची आनी हें कितें आहा पळय तें गोवा टॅक्सी पॉलिसीन एड करून फायनल करचें. हें आमकां, आमी सगळे सहमत आहा. म्हणजे ते आमचे आतां कोस्टल बेल्टाचे आमदार आसलो, सावथाचो आमचो बाब संकल्पूय आसलो, सो ते काय मान्य जाला तें की आमी आयज कितें उलयलां पळय तें, and it is a win win situation for all Goa taxi owners and drivers. जे ओनर आहात तांकां हें बरें सोल्युशन मेळटलें, म्हणजे रेट एक जाली आनी जे हॉटेलांनी टॅक्सी आहा तितून इंट्रूड आनी जावचें ना कोण. सो बट सगल्यांनी डिजीटल हेचेर मोडार येवपाची गरज आहा, म्हणजे मोबायलाचेर बील, मोबायलाचेर तुका कळलें की काणकोण वचपाक कितले पयशे आनी वाणपण करप ना, हें इम्पॉर्टंट आहा. सो डिजिटल हे काय काय पॉयंट जे आमी सांगल्या ते पॉयंट्स ते हेचेर येतले. सो आयज टॅक्सी विशयाचेर मिटींग जाली तुमची? खाली एकूच विशय, taxi. Digital is digital. Digital is all. आमचे गोंयकार जे आहा ते एक डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर येवपाची गरज आहा, कित्याक तांकां आनी कस्टमरांनी सरप ना की हिंगा वचपाक कितले पयशे. तांकां बसले काय कळले कितके पयशे ते, आनी तांकां पयशे जे ते हेचेर आहा, नोटिफायड रेट आहा, ते मेवले काय जाले न्हू. वाणपण आनी ना, थोडा कम करो, 1800 म्हटलें आनी मागीर 1200 गेलो, तशें ना. जी रेट आहा पळय ती रेट ती मेळटली. Okay. Thank you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.